Hi and hello there. Welcome to my channel konkanilearn.com. 20 lines on elephant in Konkani. आयज हांव तुमकां 20 ओळयो वोती वो हाती वयर बरयतां आनी ताचे वयर जाता तितली माहिती दिता. वोतीच्या आंगाचो रंग गोबरो वो गोबारो ग्रे आसता. ताची कात स्कीन दाट आसता आनी कातीक मिरयो रिंकल्स आसतात. वोती एक व्हडलें जनावर जाका लांब होंड वो सोंड म्हणटात ट्रंक आसता. व्हडले कान इयर्स आसतात. हें जनवार सगळ्या काय ह्या संवसारांतलें व्हडलें जनावर म्हणटात. वोती जेवण खावंक आपलें लांब सोंड उजार करता, उदक पियेता आनी लोकांक नमस्कार करता. वोतयो सगल्यो सांगाताक एकठांय रावतात. ती हिरवी ग्रीन पानां, झाडां, फळां खातात. वोतयो एकदम बरी हुशार आसतात. तांकां मोत ब्रेन्स बरी आसता, म्हणजे ती चड हुशार. वोतयो चड मोगाल आनी एकदम गोट स्ट्रॉंग जनवार म्हणटात. So 20 lines on elephant in Konkani, 20 ओळयो वोती वो हाती वयर हांव आयज तुमकां सांगता. पयले सुवातेर, वोती खंय एलिफेंटिडे कुटुंबांतली. तुमकां खबर आसतली की वोती संवसारांतलें सगल्या काय व्हडलें जनवार म्हणून. तिसरो पॉयंट, हें जनावर खूब मोगाल आनी चड हुशार म्हणटात. चवथे सुवातेर, वोती सारकी चड गोट स्ट्रॉंग आसता. फिफ्थ पॉयंट, तेका चार पांये आनीक ताचें आंग बॉडी खूब व्हड. सिक्स्थ पॉयंट, ह्या जनावराक दोन कान आसात, धाकटी शेंपडी, दोन धाकटे दोळे, धवे रंगाचे दोन दांत आनीक एक लांब नाक जेका आमी सोंड ट्रंक म्हणटात. वोतीकूय सगल्यांनी व्हड बुद्धी वो अक्कल आसा अशें म्हणटात. वोतीच्या आंगाची कात गोबरे ग्रे रंगाची आसता. वोतीच्या आंगाचे केंस कमी पूण मोटे आसतात. टेंथ वन, वोतयो चडश्यो सवानाज, ग्रासलँड आनी जंगलांनी आसतात. 11 पॉयंट, वोती शाकाहारी आसतात. 12, वोतयो वेगवेगळीं फळां, झाडां, पानां आनी हेर तरेचीं जेवणां खातात, पूण फकत शाकाहारी वस्तू. नेक्स्ट, तांकां उदकांत खेळोंक चड बरें दिसता. वोतयो चडश्यो आफ्रिकान, बर्मा, नेपाळ, इंडिया आनी हेर देशांनी मेवतात. 15 पॉयंट, जायतो लोक वोतयांक आपल्या घरांनी पोसतात. 16, वोतयांक प्रायसागाल्यांत म्हणजे जुवांत दवरतात आनी केन्नाय सर्कसींत खेळयतात. वोतयो एकदम हुशार आनी शांतिकायेच्यो. नेक्स्ट पॉयंट, पूण तांकां राग आयलो जाल्यार वोतयो रागान सगळें काबार करूंक शकतात. नेक्स्ट पॉयंट, वोतयो चड मोगाल. आपल्याचो जो कोण कुयदाद घेतात तांकां बरें करून सांबाळटात. वोतयांचेर लोक बसतात आनीक भोंवतात. तर हो व्हिडियो हांगा सोंपता. वेगीं दुसरो व्हिडियो घेवन येता रोखडोच. लायक आनी कमेंट करूंक विसरूं नाकात. Take care, bye.